दीस बुधवार, एप्रिलाची 1 तारीख 2026. पहिले मसक इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले मसक, अध्याय 50, ओळ 4 तावन 9a पर्यंत. थकल्यांक धैर्य दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव फाटीं सरूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजें खाड ओडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केण्या आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें आत्मानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट्ट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हणून हांव जाणा. म्हाका नीत करूंक दिता तो लागींच आसा. तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत, आमी सांगाता सद्रे मुखार बसोवया. म्हजे विरोध कोणाक दावो आसा तो म्हजे मुखार रावूं. पळया, सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हणून कोण थारायता? देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 69, 8 तावन 10, 21 तावन 22, 31 आनी 33 तावन 34. श्लोक. तुझे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसता, तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जाला म्हज्या भावा भयणींक परकी, म्हज्या दायजां गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका खेणतल्यांचो खेबडायो म्हजेर पडत आसात. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. खेबडायांनी शिंदला म्हजें काळीज, निवला म्हजे जिणयेचो संतोष. कोण तरी दया करीत काय म्हणून अत्रे गूण आसलो, कोणूच ना जालो. कोण तरी बुजवण दीत काय म्हणून आशेव नासलो, कोणूच मेळना जालो. हांव भुकेलो आनी तांणी म्हज्या खाणांत घालो कोडू बोळ. हांव तानेलो आनी म्हज्या पिवनांत घालो शिरको. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलो, अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलो. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतोसतलीं. देव दर्शन आशेतल्यांची काळजां नव्या हुरुपान भरतली, कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. खोड्यार आशिल्ल्या आपल्यांची तो बेपारवो करिना. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. नमान तुका आमच्या राया, तू एकलोस आम्हा पातक्यांची दया करताय. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 26, ओळ 14 तावन 25 पर्यंत. उपरांत 12 एकलो, जो दास इस्कारियोत नांवाचो प्रधान याजक सरशी गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? ताणें ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा तावन ताका धर्म दिवंक तो एक बरो संद्राप सोदतालो. फुगनतले उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा शिस जेजू सरशी येवन म्हणाले,
आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी खुशी. जेजून ताका सांगलें, शहरा भितर फलाण्या मनशा सरशीं वसा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हजो वेळ लागीं पावला. हांव म्हज्या शिसा सांगता तुज्या घरा पास्काचें परवण करता. जेजून सांगिल्ल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें. सांज जातस आपल्या 12 शिसा सांगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो. शीस आकांतले आनी एक एकलोच हांव वेतो सोम्या अशें विचारी लागले. ताणें ताका जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हजे सांगता पलगणांत हात घाला, तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशा पूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें. पूण ज्या कोणा मुखांतर मनशा पूत पराधीन जाता ताका हाय कटा कटा. जल्मोंकूच नातलो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार घातान पराधीन करूंक वतल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तुमच तें सांगताय. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. हांव ताका तुमच्या अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली. दुडवाचे आशेक लागून तूं कितें सर्व करूंक तयार? आनी तिची वाट हेरांक घात. दुडवा खातीर हें सर्व करूंक जुदास मुखार सरलो. दुडवान ताका घ्रास येयलें आनी तेच दुडवान ताका नास केलें. दुडू आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत गरजेचो, पूण आमी दुडवाक लाभदल्ले मनीस जावन जियोवचें सारकें न्ही. कित्याक दुडवाची रूस आमकां बऱ्याच्या चड जुदासा बरी नासाक व्हरून पावयता. भोवशा जुदास सुरवेर एक बरो व्यक्ती जावन आसलो कोण ना. 12 जाण अपोस्तलांक विंचताना जेजून जुदासाकी विंचलो. जुदास एक खोटो मनीस जाल्लो तर जेजू ताका 12 जाणां मदें दुडवाची जबाबदारी दितो ना कोन्ना. दुडू सांबाळतलो जुदास क्रमेण दुडवाच्या मोगार पडलो. इतलो मोगार पडलो की आपल्यास सोम्याक आनी धन्याक विकून दुडू करूंक लागलो. पूण कितें जोडलें? संतोष पावलो गी तो? संतुश्ट जालो गी? निराश आनी बेजारांत बुडोवन मेलो. दुडवाची लेखावरती आशा व्यक्तीक खोटो जावन बदलिता. दुडवाची रूस कितले लागशिले वा गोड संबंधी मोडून घालतात. देखून प्रामाणीकपणी दुडू जोडून जागृतकायेन गळसी जाय. दुडवा खातीर सर्वस्व होगडाय न्हय.